दिव्यवाणी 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 भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सर्गाचे रानये उल्हास पाव. हालेलुया कित्याक जाका तो वावोंक फावो जाली. हालेलुया तो आपणे सांगिल्ले बरे जिवन जाला. हालेलुया आमा पासो देवा लागे माग. हालेलुया संतोष आनी उल्हास पाव अंकुआर मरये. हालेलुया कित्याक सोमी करस जिवन जाला. हालेलुया. प्रार्थुया. ये देवा तुझ्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या जिवंतपणा वरवीं संवसार संतोषांक तुवें दया केली. ताचे माये अंकुआर मरये मारिफात ससनाच्या जिनियसो संतोष आमकां लाभासो कर म्हूण आमी मागतांव. त्यास क्रिस्ता आमच्या सोम्या मारिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदेन तशी सता आनी सदां सर्वता आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदेन तशी सता आनी सदां सर्वता आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदेन तशी सता आनी सदां सर्वता आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गींचे दयेन म्हाका दिला तुजे ताबेन. म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन. सरल्या बावर्त्यां पासत मागणें ससनाचो विशेव दी तांकां ये सोम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फांकोन दी. समाधानान ते विशेव घेवन दीत आमेन. सतमंता देवाक सर पदवेदारा बापाक सर्गा आनी प्रितुमीच्या रसनाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी सांबावलो. अंकुआर मरयेतावन सलमलो. पोंस पिलाताकाल ताणें कस सोंसले. ताका कुर्सार सोडलो. तो मेलो आनी ताका निकेपिलो. तो मेल्ल्या मदें देवलो. तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो. सर्गार सोडलो. सर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला. थंय तावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सतमंता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पातकांचें बोगसाणें कुडीचें जिवंतपण ससनाचें जिवीत आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं. तुझे रास आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता आमेन. संतोषाचें मिस्तेर. पयलो मिस्तेर मरयेक बडवो कोबार दिता. देव सर्व मनशाचे तारा नाशेता देखून ताणें ताच्या एकल्याच पुता जेजूक आमकां दिलो. पवित्र आत्म्याचे सक्तेन अंकुआर मरयेचे उदरी तो मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. शेकीन ताच्या मरणा आनी जिवंतपणा वरवीं आमकां ताणें सर्गींचीं दारां उगडलीं. देव सोडवणेचें देणें आमकां घडयेन दिवंक शकता तरी तो सोडवणेची चरित्रां रुपीत करता
आनी तांतू मनशांक सहभागी करता. देखून पोरण्या सल्ल्यान प्रवादी मुखांत आनी नेमलेलो काळ भरती जातास ताच्या पुता जेजू मुखांत्र ताचो मोग आमकां उगडापो करता. सोडवणेचे चरित्रेंत देवान मोरयेक भागीदार केली आनी तिणें पळय हांव सरेस्पराची साकण तुज्या उतरा प्रमाणे म्हजे थंय जावं म्हणून देवाचे कुशेक कल्तिमान घालो. अशें तिचे वरवीं देवाचो पूत आमचे मदें आयलो आनी जियेलो. आज देव आमचे मुखांत्र ताचें येवजण संपूर्ण करूंक कुशी व्हरता. आमकां हर एकल्याक ताच्या सोडवण्याच्या येवजणांत वांटो आसा. देखून आमी मोरयेचें आदर्श घेवन देवाचे कुशेक स्पंदन करया. अशें आमचे थंय आनी आमचे मुखांत्र ताची सोडवण पृथ्वीच्या पंतान पोंत पावाशें मिनात घेवया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदीं तशेंच जाता आनी सदां सर्वता आमेन. ये मोच्या जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी. येमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार. सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्स
आसल्यांक सरकार वोन पाय. दुसरो मिस्तेर मोरी एलिझाबेथीची भेट करता. आवयपण एक भाग, पूण देवापुताची आवय जावचें वर्तें भाग. मोरी देवापुताची आवय जाली. तिका इतलो वर्तो संतोष भोगलो की ती धावी एलिझाबेथी सरशी गेली आनी तिचे लागीं तिचो संतोष वर्णूंक लागली. एलिझाबेथीनी मोरयेचें भाग मानून घेवन देवाक अर्घा दिली आनी उपरांत मोरयेन स्तुती किर्तना मुखांत देवाची महिमा वाखणली. मोरी देवाची बरी खबर प्रगटलेली प्रथम स्त्री म्हणयेन. तिणें देव तिचे थंय मनीसाला म्हणलें सत संतोषान एलिझाबेथीक परगटलें आनी त्या परगटणेक पुरक जावन 3 म्हयने एलिझाबेथीची तिणें सेवा केली. सडवणेची बरी खबर परगट करूंक आनी सेवेचें जीवन जियोवंक मोरी आमकां आदर्श जावन आसा. तिचे थंय आसलो जेजू देवाचो पूत तिच्या आदर्श जिणयेक कारण. देखून मोरयेची देख घेवन संतोषान आनी उर्बेन आमचे भोंवती सोडवणेची बरी खबर प्रगटया. तशेंच त्या प्रगटणेक पुरक जावन दुबळ्या धाकट्यांची निस्वार्थपणी सेवा करया. अशें आमचें जिवीतच एक बरी खबर करया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता आमेन. ये मोजा जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी. येम कोंडाच्या उच्यांतले
आमकां निवार. सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज. आसल्यांक सर्गार व्होन पाय. तिसरो मिस्तेर बेतलेमान जेजू जल्मता. देवान संवसाराचो असोय मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक आमकां दिलो. देव पुतान मनीस जावचें घडीत चारित्रीक तशेंच विशिश्ट. देवाचो पूत आमच्या कुटुंबान जल्मल्लो तर आमकां कितलो संतोश भोगतो. आमी ताच्या जननाचें फेस्त करची रीत ह्या सताक साक्ष म्हूण येत. पूण 2000 वर्सां आदीं देवाचो पूत मनीस जावन बेतलेमान जल्मल्ल्या वेळार ताच्याच लोकांनी ताका स्विकार केलो ना. तरी देवपुतान तांकां इन्कार केले ना. आपणाक स्विकार केल्ल्या सोमेस्तांक ताणें देवाचीं भुरगीं जावचें हक्क दिलें. देखून ताच्या जल्मातय गोवळी संतोसले. सर्गींचे दूत देवाक महिमा गावंक लागले आनी आंवकवार मरी आनी झुजे देवाक अर्गां दिवंक शकलीं. जेजू नव्यान मनीस जावन आमचे मदें येवचो ना, पूण जिवंत जेजू आमचे मदें आसा. तो आमकां मेळोवंक तोवळ तोवळ तरावळ रुपांनी येता. देखून आमची काळजां ताका उगडया, ताची वळख धरया आनी ताका आमच्या कुटुंबान साहस जाल्लें मोगाचें, समाधानाचें आनी भावार्थाचें वातावरण रुपीत करया. अशें देव आमचे मदें आसा म्हणलें आमच्या उतराकरण्यांनी सर्वांक परगटया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दे आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर,
आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आदेन तसेच आता आणि सदां सर्वता आमेन. ये मोच्या जेजू आमची पातका आमकां बोक्षी एम कोंडाच्या उजांतले आमकां निवार सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्स आसल्यांक सरकार वोन पाय. चवथो मिस्तेर मरी बाळोक जेजूक तेंपलांत भेटयता. मरी आनी जुजे जेजू बाळकाक घेवन तेंपलाक गेली. सर्वेस्पराच्या शास्त्रांत फर्मायिल्ले प्रमाणे तांणी केलें आनी बाळोक जेजूक सर्वेस्पर देवाक समर्पिलो. भुरगें देवाचें देणें हें सत समजल्ले मरियेन आनी जुजेन देवाक अर्घा दिली आनी तांच्या बाळकाक देवाक समर्पिलो. हर एक बरें आनी उत्तीम देणें सर्वेस्परा थावन येता देखून आमी सदांच देवाक उपकारी काळजान आनी दिनवाशी मनान दिनवासूंक जाय. ह्या संवसारांत जल्मोवचें हर एक बाळ देवाच्या मोगाचो गुर्त. हर एक भुरगें नवो बरवसो हाडटा आनी हो संवसार बरो करूंक कारण जाता. पूण आमी आमच्या भुरग्यांक भावार्थान आनी मोगान जियोंक शिकोवंक जाय. अशें आमच्या कुटुंबांतल्या हर एक सांद्याक देवाच्या आश्रया खाल जियोंक आदर्श जावंक जाय. मोरयेन आनी जुजेन बाळका जेजूक तेंपलांत भेटयल्लें घडीत आमच्या आवय बापायन तांणी तांच्या भुरग्यांक देवाची देणी म्हूण स्विकार करूंक आनी तांकां क्रिस्तांव भावार्थांत वाडोवंक एक वर्तें प्रेरण जावं. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर
आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेस. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेस. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेस. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आधी तशीच आता आणि सदा सर्वता आमेन. ये मोजा जेसू आमची पातका आमकां बोगशी एम कोंडाच्या उच्यांतले आमकां निवार सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतेची अधिगर्स आसल्यांक सरकार वोन पाय. पांचवो मिस्तेर सुकुल्लो भुरगो जेजू तेंपलान मेळटा. नजरेताचें कुटाम बागी आनी आदर्श कुटाम जुदेव कुटुंबाच्यो रितीरिवाज्यो तांणी पाळल्यो. जेजू 12 वर्सांचो आसता ताका तांणी जेरुजलेमाक पास्कां फेस्ताक व्हेलो, पूण थंयसर तो तांकां चुकलो. व्हडा कंती दुकान तांणी ताका सोदलो आनी तो तांकां मेळिल्ले वेळी तांकां संतोश जालो. देव मंदीर आमची आत्मीक आवय. थंयसर आमी एक कुटाम जावन आमच्या भावार्थाचो गोठ संभ्रमतांव आनी आमच्या कुटुंबाच्या संद्यांचेर देवाची आशिर्वादां मागतांव. देखून देव मंदिरांत आमी देवाची विचित्र कृत्यां वाखाणूंक आनी देवाच्या आशिर्वादान आमची जिणी रुपीत करूंक शिकया. देखून देव मंदिराचो अर्थ आनी महत्व आमी आमच्या भुरग्यांक सांगया आनी देवस्तुतींत क्रियात्मक रितीन वांटो घेवया. अशें आमच्या भुरग्यांनी कुडींत मोतींत आनी देवबिरांतेन वाडोवंक तांकां आदार दिवया. तोवळ आमची कुटुंबां देवाक बेडचीं मंदिरां आनी माया मोगाची बिडारां जातलीं. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मोरये कृपेन भरिल्ले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये कृपेन भरिल्ले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये कृपेन भरिल्ले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये कृपेन भरिल्ले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये कृपेन भरिल्ले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव
आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या जशी आदेन तशेंच आता आणि सदां सर्वता आमेन. ये मोच्या जेजू आमची पातकां आमकां बोगशी कोंडाच्या उजांतले आमकां निवार सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्स आसल्यांक सरकार वोन पाय. नमान राणये काकुळतीचे माये नमान आमच्या जिवा अमृता आणि बरवशा तुका आमी उलो मारताव. आमी परदेशी येवेची बाळकां या दुखाच्या कोंडांत आसता आस्कार उस्कार सोन आमी तुका रुदान करताव. तर तू आमचे शेकाये ते तुझे काकुळतीचे दोळे आमचे वयर परती आणि या परदेशा उपरांत तुझे कुशीचे सदैवी फळ जेजूक आमकां दाखय. ये दयाळी ये मोगाळी ये दुलोबी अंकवारी मोरये. भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासत विनाती कर क्रिस्ताच्या बसवण्यांक आमी फावसवचे खातीर सोमिया काकुळतामची कर सोम्या काकुळतामची कर क्रिस्ता काकुळतामची कर क्रिस्ता काकुळतामची कर सोमिया काकुळतामची कर सोम्या काकुळतामची कर क्रिस्ता आयक आमकां क्रिस्ता आयक आमकां क्रिस्ता दयेन आयक आमकां क्रिस्ता दयेन आयक आमकां सर्गींच्या देवा बापा काकुळतामची कर देवा पुता संसाराच्या तारोका काकुळतामची कर देवा पवित्र आत्म्या काकुळतामची कर सांतिसिमा त्रिंदादी एकाच देवा काकुळतामची कर भाग्यवंती मोरये आम्हा पासत विनंती कर भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर भाग्यवंती अंकवारीचे अंकवारी आम्हा पासत विनंती कर क्रिस्ताचे माये आम्हा पासत विनंती कर पवित्र सभेचे माये आम्हा पासत विनंती कर देव कृपेचे माये आम्हा पासत विनंती कर भोव नितळी माये आम्हा पासत विनंती कर खत नातले माये आम्हा पासत विनंती कर आपुट माये आम्हा पासत विनंती कर मोगा पात्र माये आम्हा पासत विनंती कर विचित्र माये आम्हा पासत विनंती कर सुबोधिनी माये आम्हा पासत विनंती
विनातेकार रसनाराचे माये आमा पासत विनातेकार सडवणदाराचे माये आमा पासत विनातेकार भोवशाणी अंकवारी आमा पासत विनातेकार माना पात्र अंकवारी आमा पासत विनातेकार परगटूंक फावो जाल्ले अंकवारी आमा पासत विनातेकार पदवेदार अंकवारी आमा पासत विनातेकार दयाळी अंकवारी आमा पासत विनातेकार विश्वासी अंकवारी आमा पासत विनातेकार नीतीच्या आरस्या आमा पासत विनातेकार जाणवायेच्या सिंहासना आमा पासत विनातेकार आमच्या संतोषाच्या कारणा आमा पासत विनातेकार मान फावो जाल्ल्या पलंगणा आमा पासत विनातेकार भक्तीच्या अपरिमित पलंगणा आमा पासत विनातेकार गुप्त गुलोबा आमा पासत विनातेकार गाडयाच्या बुरसा आमा पासत विनातेकार सुवर्णाच्या मंदिरा आमा पासत विनातेकार सोल्ल्याच्या आर्का आमा पासत विनातेकार सर्गींच्या दारवाट्या आमा पासत विनातेकार फांत्या फराच्या नेकेत्रा आमा पासत विनातेकार पिडेस्तांचे भलायके आमा पासत विनातेकार पातक्यांच्या आश्रया आमा पासत विनातेकार दुखेस्तांचे बुजावणे आमा पासत विनातेकार क्रिस्तावांच्या आदारा आमा पासत विनातेकार बोडव्यांचे राणये आमा पासत विनातेकार पात्रियार्कांचे राणये आमा पासत विनातेकार प्रवादींचे राणये आमा पासत विनातेकार आपोस्तलांचे राणये आमा पासत विनातेकार माडतीरांचे राणये आमा पासत विनातेकार अंकवारींचे राणये आमा पासत विनातेकार सोमेश संता भक्तांचे राणये आमा पासत विनातेकार सैंबाचे कथावीण गरबी संभवले राणये आमा पासत विनातेकार सर्गी घेतले राणये आमा पासत विनातेकार भोव पवित्र रोजारीचे राणये आमा पासत विनातेकार कुटुंबाचे राणये आमा पासत विनातेकार समाधानाचे राणये आमा पासत विनातेकार देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले बगो समका येसोम्या देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले दयेन आयक आमका येसोम्या देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले काकुळत आमची कर तुझे ससाय काल ये देवाचे भाग्यवंते माये आम्ही येताव आमच्या गरजांत आमच्या मागण्याचो बेपार वो करिनाका पण सोमेस विघ्नांतली आमकां सदांच निवार आनंद बरीत आनी सदैवी अंकवारी भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासत विनाती कर क्रिस्ताच्या बसवण्यांक आमी फावो सांचे खातीर प्रार्थुया ये देवा तुझ्या एकल्या स्पुतान आपले जिणये मरणा आनी जिवंतपणा वरवीं ससनाचे बचावेचे इनाम आमकां सोडून दवरला भाग्यवंत अंकवार मरयेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तेर आमी नियाळतना तांतो आटा पिल्ल्यांचो आमी पाटलाव करिसो आनी तांतो बसायल्ले आमी जोडिशें कर म्हूण आमी तुजे लागीं परताव त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. आतां आमी देवाचे उतार आयकोवया. सांजू हांव प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 6 वाक्य 60 तावन 60 आनी 9 म्हूण आसर. जेजूच्या शिश्यां मदले 12 जण हें आयकोन म्हणाले, हें उलोवणें विपरीत जालें. तें आयकोंक कोणाक जायत? ह्या विशयांतच आपणाचे शिस गुणगुणून आसात म्हूण जेजू समजलो आनी तांकां म्हणालो, हें आयकोन तुमचो भावार्थ दंडळ्ळवे. तर मनशा पुताक पयलो आसले कडेन सोडून पाटी वेताना पळयता जाल्यार तुमी कितें म्हणयेत? जीव दिवचो प्रेरक ज्ञान मनीस खंयच्यायकी उपकारना. हांव तुमचे लागीं उलयलां ती उतरां आत्मीक जीव दिवची. तरी तुमचे मदें आसाच थोडे सत्मनिनाद तसले. आनी परत्यान तो म्हणालो, देखूनच हांवें तुमकां सांगलें, बापान तें देणें दिल्लें करीत कोणूच म्हजे सरशीन येवंक शकना. हाचे उपरांत जेजूच्या शिसां भितरले 12 जण ताचो सांगात सांडून पाटी परतले. तवळ 12 जाणांक जेजून म्हळें, तुमी वचोंक सोदतात गे? सिमोन पेद्रोन ताका जाप दिली,
सोम्या, आमी कोणा सरशीं वसो? तुजे लागीं आसात उतरां ससनीक जिविताची. तुजो देवाचो भाग्यवंत म्हूण आमी सतमनलां आनी आमकां खात्री आसा. देवाचें उतार हें. नित्याधर्मायेच्या मानाक नोवेनाचें मागणें. नित्यादाराचे माये तुज्या भुरग्यां पासत विनंती कर. नित्यादाराचे माये तुज्या भुरग्यां पासत विनंती कर. नित्यादाराचे माये तुज्या भुरग्यां पासत विनंती कर. भोव भाग्यवंती आनी कथावीण आंकवारी आमचे माये, तूं आमचो शाश्वीत आदार, तूं आमचो आसरो आनी तुंचो आमचो बरवसो. आज आमी हांगा तुका मेळोवंक आयल्याव. तुवें आमकां देवा तावणजोण दिल्ल्या सर उपकारां खातीर आमी तुका अर्गां दितांव. नित्यादाराचे माये, आमी तुजो मोग करतांव आनी तुज्या मोगा खातीर तुजी सेवा आमी सदांच करतल्यांव आनी हेरांकी तुजे थंय हाडूंक आमचे तांकी भितरलें सर्व करतल्या म्हूण तुका बसयतांव. नित्यादाराचे माये, तुका देवा लागीं आसचे विशेश सळावळीन हे उपकार आमकां ताचे कडचे जोडून दी. ताळणेचेर जैत व्हरूंक घटाय जेजू क्रिस्ताचो संपूर्ण मोग, एक भाग्यवंत मोर्न आनी हाचे वरवीं तुजे संगाता आनी तुज्या पुता संगाता ससनाचें जिवीत आमी जोडिशें कर. नित्यादाराचे माये, आमचे पासत देवा लागीं विनंती कर. ये सोम्या जेजू क्रिस्ता, काना शहरांत तुवें तुज्या आवय मोरयेच्या एकाच उतराक मान दिवन उदक आसलें दाका रोसांत बदल्लें. आतां हांगा त्याच तुज्या आवयक नित्यादाराचे मायेक मान करूंक सांगाता जमल्याव. ह्या तुज्या परजेची मागणी आयकून घे आनी अर्गां ओपून घे म्हूण आमी तुजे लागीं परातून मागतांव. हे नित्यादाराचे माये, तुज्या भोव पदवेदार नांवान आमी तुका उलो मारतांव. तूं जिव्यांची सांबाळणार आनी मोरतेल्यांची बाचावी जावन आसाय. मोगाळी माये, तुजें पवित्र नांव केदाळय आमच्या तोंडार आसतलें. भोव करून ताळणी आमकां आयिल्ल्या वेळार आनी मरणाच्या वेळार तें आमच्या वंटांचेर केळटलें. तुजें नांव उसारून मात्र आमी दादोशी जावची नाव. बगार आमची दिसपडटी जिणी त्या प्रमाणे माया मोगान आनी आमी जियेतल्यांव आनी तूं आमची शाश्वत आदाराची माय म्हूण परगट करतल्यांव. हे नित्यादाराचे माये, अदीक वर्त्या पातयणेन आमी तुजे मुखार येतांव आनी आमच्या दिसपडट्या जिणयेच्या गरजांनी तुजो आदार मागतांव. विघ्नां, कश्ट, खंत आनी दूख केदाळाय आमच्या मतीक विराराय आनी बेजाराय हाडटात आनी आमकां देदेस्पोर करतात. देवाची मांडावळ आमकां संकश्टाक व्हरून पायता आनी निर्भागपण आनी आकांत आमचेर येशे करता. हर एक कडेन आमकां मेळटा कुरीस मात्र आनी त्या वरवीं आमच्या कुडीकांनी आत्म्याक निरास भोगता. हे मोगाळी माये, आमचेर दया दवर, आमच्या गरजांनी आमची दतन घे आनी कश्टांतली आमकां सुटय. पूण आमी ते कश्ट आनीकी थोडो तेंप सोंसी जाय म्हूण देवाची कुशी जाल्यार ते सर्व मोगान आनी सोंसणेकायेन सोंसची कृपा तूं आमकां देवा कडची जोड दी म्हूण आमी तुजे लागीं परातून मागतांव. हे उपकार तुजे कडेन मागतांव न्हय पातयेवन आमच्या पुण्याचेर, बगार तुज्या मोगाचेर आनी काकुळतीचेर. ये मोगाळी माये. पापसाहेबाच्या इराद्या पासत आतां आमी मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता. आमेन.
ह्या तेर्साच्या भक्तीपणान सहभागी जावच्या सर्व आमच्या बहिणी भावा खातीर आमी प्रत्येक तरान मागया. नित्य आदार मायेच्या मजतीन सर्वेस्पर देवाची धाराळ बेसावान सर्वांच्या कुटुंबाचेर आमी मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे राज आमकां येवन तुजी कुशी सरकार जाता तशेंच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता आमेन. मोरये सदां सदार तुजो जावं दी फळ आमच्या मागण्याचो पोतान तुज्या केल्या तुका शाबीत आसरो निर्भाग्यांचो कुमोक तुजी सदां स्तयार भुरगीं माये मागता वादार कुमोक तुजी सदां स्तयार भुरगीं माये मागता वादार. कितलें बोटोंक पेसाडल्या रे परतून परतून पडता सासाव आस्कता मी बाळां तुजी माये आमकां पाव म्हूण मागता. कुमोक तुजी सदां स्तयार भुरगीं माये मागता वादार कुमोक तुजी सदां स्तयार भुरगीं माये मागता वादार. मोगाळ पुता सोवे आंकवार मोरी आशीर्वाद देव आमकां. भाग्यवंत कुर्साचे कुरवे निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. दिव्यवाणी